Ready, man, ready? Oh, एक मिनट. अरे ready. आयज आमी मेळे सगळे एकठांय जाले दाखोवपाक आमगे सपोर्ट जी एक बोट मारेला डिस्कवरी जी इंडियन वॉटर्स आहली आनी आज 40 दीस जावन गेले आनी हो इश्यू आमी 6 तारखेर आमगे CMA मुखार घातलो. तशेंच 8 तारखेर आमचो युनियन मिनिस्टर श्रीपाद नायक ताचे मदें आमी हो प्रोश्ट हो भुरग्यांक गेले जो इश्यू आलो तो तेजे मुखार दवरलो आनी जी बोट आहा ती आयज मुंबय कोस्टाची आहा आनी ती 2 दिसांनी सेल जाता म्हूण द सीफेरर्स आर पॅनीक आनी अनरेस्ट एंड दे वॉन्ट अ सोल्युशन विदीन दीस डे कित्याक आज एस जावा ती बोट सेल जातली आनी ती बोट युरोपा वयता म्हूण. सो ते भुरगे डिस्टर्ब जाले आनी ते आज जाय जाणां तेणें फोन केले. हांव लोको तेणें CMAकूय केलें जाल्यार पूण मिनिस्टर जावं MLA जावं आनी जायते वेल विशर्सांकूय तेणें फोन केले आज आदारा पावय म्हूण. एक SOS सेवा सोल्स म्हणटा ते भाशेन तेणें आज एक मॅसेज धाडल्या आनी हेका लागून आज आमगे सपोर्ट दाखोवपाक आमी एकठांय जावन ह्या भुरग्यां बाराबो आहाय आनी जात ते भाशेन तांकां ताबडतोब गव्हर्मेंटान आज दीस भितर एक सोल्युशन काडचें आनी तांकां देंवयचें. कित्याक सीफेरर्स आर नॉट कॅरियर्स, सीफेरर्स आर वॉरियर्स ऑफ दीस COVID-19. So आज finally we are on a threshold. The Marella Discovery has presently, as we talk, is steaming 13 knots. She is heading towards the port for bunkering, and the reason for bunkering is she is going to top up the fuel. And tomorrow by evening she is going to sail for Europe. The entire industry is looking upon the Indian government, the Indian shipping minister, DDG Shipping, who has been waiting for the last 36 days from the time when the Marella Discovery was in Kochi. आणि कोचीसून ते साइन ऑफ करूंक जायना म्हणून भुरग्यांक इंग बॉम्बे धाडली आनी बोमोय आनी तितली दीस जाले. फायनली दे आर डिसायडिंग टू सेल आउट. वी गॉट जस्ट टुडे and then tomorrow. We are putting up a deadline which we have also conveyed to the DG Shipping, we have conveyed to the other authorities, we have also conveyed a message to the NRI Nodal Officer Mr. Anthony over the phone call. We need to put up a suggestion in case we are not able to get the SOP today. They must transfer all the boys from the Indian seafarers from the Marella Discovery to the Karnika. It has to happen, and this process must start by today afternoon if there is a delay in the SOP. And this is now how we have to work, because every day is a different situation. काल झालो ते आज आमच्यान उलोवपा जायना. So we have to start acting very dynamically because things are changing. Now we are looking at all boys are fine and they want sign off. We do not know what could happen next. If the government is not going to take actions promptly now, then I think this is going to be a message straight out that you guys don't care. And if this message is out, then there will be no control over anything. So we request everyone out there, the DG Shipping, the Goa CM, to do and build up the pressure by doing from your side your role. As a Goa government, it is your duty. If you think that it is correct and the SOP is not going to come out today, then look for a backup plan. Push everyone out there in Mumbai. Call up the Chief Minister of Maharashtra, call up DG Shipping, put your calls on record, put your documentation on record that you have done your part. So now you have to show us today what you all are going to do for the Goan boys. And this is the request which is gone out in written also. We have put it out through this media and we want action. Either the SOP has to come out today or the boys have to be transferred. Our Goan boys and the Indian seafarers will not sail and should not sail with the Marella Discovery to Europe. This is the clear message. जो आयज डेव्हलपमेंट जो जाला तो लास्ट स्टेजी आहा.
हे आमचे गोंयकार भुरगे आयज हेल्थ मागता 40 दीस जाले आयज ते बरे हेल्दी आहा आनी जशें आमगे कमिटीन सांगलां आयज तुमी हो प्लॅन आमचे तुमकां दिला आनी सगळ्यांक बरयलां सगळ्यांक उलयले आमी इवन मुंबय ऑलरेडी डीजी शिपिंगाक आनी सगळ्या लेवलाक पावल्या हे भुरग्यांक ही बोट वयता पूण भुरग्यांक इंडियेकूच दवरे ते आयज भुरगे सारके फडफडताय आनी तांकां आमी हे टायमार इंडियेंत आसलेल्या भुरग्यांक इंडियेकूच देंवपा जाय न्ही हे तेंचे मदें प्रश्न जाला आनी हालीं आमकां युरोपा सावन कितें करून हाडली आनी जे पड ते लुगरा वयता बोट ते लुगराक तेमकां गॅरंटी ना ते बरे भाशेन येतले जाल्यार कित्याक युरोपाक थोडे एरिया एअरपोर्टाचेर देखून ते येता सोडा तांकां इन्फेक्शन जावपाक शकता सो ही एक तांकां तेंचे मायंड पायक सगळ्यांक भंय पडलो आहा सरकार जायते दीस जाले सांगता आनी आमी जे आमचे लागीं जाता तितलें आमी कोत्ताय आमी पण आमचे ही आयडिया पट दिल्या जे भुरग्यांक बोटी वचती युरोपाक हे भुरग्यांक काडे तुमी आनी भोंवय हुंय दवरया दुसरे बोटीचे जे कार्निका आहा तेंगे ओनरा कडेन उलयाय हे डिसिजन बेगीन जावपा जाय आनी तें डिसिजन काळजान जावपा जाय जे आमचे इंडियन नॅशनल्साक आमी बाबा पोतून हिंगा येयला धाडपा न्हय कित्याक एक मॅसेज आहा तुमी तरी इंडियेचे भुरग्यांक तरी इंडिये देवपा सोदनाय जाल्यार भायर भुरग्यांक कितें करून हाडली कित्याक आयज पळय आख्खो स्कॅज्यूल क्रूज लायनीक गेलो जावन चेंज जाला जे भुरगे आयज कंपनी म्हणटाली आमी येवपा सोदताय म्हूण तांकां फ्लायटान धाडपाक पूण तांकां इंडियन गोवोरमेंटाक कांय कम्युनिकेशन ना म्हूण ते जाय ते कंपनीन आपणागे बोटी ऑलरेडी भायर सरले येवपाक इंडियेक हाडपाक क्रुवाक बोटीन तरी पावयला पूण म्हूण सो हे सगळें तेंगेले कंपनी जायती ट्राय करता म्हयनो जालो भुरग्यांक जेवण दिवपाक दवरपाक पूण आतां तांकां आनी कांय दिसना कित्याक लॉकडावन तरी 3 तारखेसून आनी मुखार वचत जाल्यार आनी चड करून कितें जालां एअरलायन पळय आहा ती जूनान देखून टिकेट सेल आसलेली पूण काल कितें गोवोरमेंटान सांगलां DGCN बाबा डोंट टेक एनी बुकींग सो जुनान सो हेका लागून कांय होप ना म्हूण ह्यो बोटी येवपाक भायर सरले जाल्यार तांकां तुमी पयलेच तुमी तांकां सगळें रेडी करून दवराय आनी दुसरें म्हणल्यार आमगेले जे गोंयकार पळय येतले जावं बोटीन हुंयसून मागीर तांकां गोंयां तुमी क्वॉरंटायन कराय कित्याक महाराष्ट्रा सिट्युएशन बरें ना महाराष्ट्रा क्वॉरंटायन करून तें बरें ना सो ताका लागून हे आमी डिसिजन घेतलें तें मातशें तुमी अर्जंटशी तुमी हे तुमी फॉलोअप कराय किती भुरगे आहाय कोणाचेर मरेला डिस्कवरीचेर देर आर 65 Goan seafarers, total around I think 140, if I'm right, 140 Indians are. That Indian figure I'm not very sure, but I think around 140 Indians are. आणि कार्निकाचे 93 आहे, so total 93 plus 65 158 गोंयकार भुरगे आहे सध्या थिंगा in the Indian waters.